हांव म्हाजो मतदारसंघ धरूनच आसता. म्हाजो मतदारसंघात तुमी पळयल्यार 2-2 दिसांनी म्हाज्या मतदारसंघा कडेन धांवता परत. कारण लोकांक दिसता आमदार आसल्यार आयज तो आमदार लोकां मदीं आसपाक जाय. आयज विधानसभेन वचून भाशण दिलें मागीर 3 म्हयने न्हिदले म्हणून जावचें ना. आयज आमकां वेगळे तरेन लोकां मदीं रावपाची गरज आसा. लोकांचे ल्हानचे ल्हान गोश्ट समजून घेवन ताका सोल्युशन काडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की हांव जेन्ना भोंवला दिगंबर कामत बरोबर तेंच्या प्रचाराक हांवें पळयला तो घरोघरी भोंवता. घरोघरी भोंवता. हांवें केन्ना पळोवंक ना अशें. हांव तसो भोंवना घरोघरी. हांव आमच्या ल्हान ल्हान आमच्या खेडेगांवांत एक टायम आशिल्लो जेन्ना हांव भोंवतालो पूण ते एक घर न सोडटा ते प्रचार करता. म्हणजे प्रत्येकाक नांवांनी वळखपी मनीस दिगंबर कामत. लोकांक खूब आशा जाता आयज इलेक्शन येता म्हणून आशेक खूब रावल्या पूण तशें तुमी दिशाभूल जावं नाका. तशें कांयच जावपाचें ना. सरकार हे आमचेच सरकार येतलें आनी हे सरकार देश एक लक्षांत सदां दवरा. दिल्ली राज्य कोण चलयता तोच गोंया राज्यान तो सरकार घडयता हे इतिहास आसा गोंया राज्यात. आनी म्हणून आमी वेगळे तरेन हात वयर केले काय पांय मारले म्हणून जायना. हात वयर अशें केले म्हणून सरकार घडचें ना. हात सरकार घडोवपाक जाय. आमचे सारके लोक हांगा बसल्या. आमी सरकार आमी घडयतले. मुख्यमंत्री आसा, दिगंबर कामत आसा, हांव आसा, जायते लोक आसा जेजो प्रभाव वेगवेगळ्या मतदारसंघाचेर आसा. आमी आमचो मतदारसंघ योग्य तरेन लोकांची जाय मनस्थितीन जे कितें मनान जें आसा ते पूर्ण करून आमी सरकार आमी घडयतले. स्टेबिलिटी ऑफ थॉट आनी वेगळे तरेचे स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिटिकल डिस्कोर्स आमी जे म्हणटा ते विचारधारा एक आसपाक जाय. विचार सारके आसपाक जाय. सत्ता खातीर सगळ्या लोकांनी हात एकमेकाचे धरले म्हणून सरकार जावचें ना. इलेक्शन येता येता ते वेगवेगळे दिशेन धांवतले आनी उरतलो दिगंबर कामत आनी विश्वजीत राणे. मागीर बाकी आनी कोण दिसचें ना तुमकां. ह्याच तरेचे गोश्टीन आमकां फुडें वचूंक जाय. चड सिरियसली घेवं नाका ह्या लोकांक. हेंचे कडेन कांयच जावपाचें ना. फाल्यां आमी मंत्रीपद कोणाक एकट्याक दिलें धांव मारून हांगा येतले मंत्री जावपाक. ह्या तरेचे लोक बी विरोधी पक्षान बसल्या हे तुमी लक्षांत घेवंक जाय. विरोधी पक्षाचे लोक खंय वयता कोणाक मेळटा हेजेर बी लक्ष दवरात. लोकांनी लक्ष दवरपाक जाय. आनी आयज तुमी एक लक्षांत घ्या